Chief Minister Dr. Pramod Sawant announced that the forthcoming next generation GST reform will act as a special Navratri gift to the people of Goa. The reform is designed to simplify tax processes and enhance the ease of doing businesses, reflecting the government's commitment to economic efficiency and citizens' convenience. तुमकां सगळ्या जाणांक परत एकदा समेस्त गोंयकारांक नवरात्री शारदीय नवरात्र उत्सवा ज्यो सुरू जाता त्या शारदीय नवरात्र उत्सवाच्योय बी सगळ्या जाणांक उणीत परबी फुडले 9 दीस शारदीय नवरात्र उत्सव व्हडा उमेदीत गोंयांतल्या वेगवेगळ्या देवळांतल्यान मनयता समेस्त म्हणजे मोगाळ भाव आनी भयणीक विशेश करून नारी शक्तीक नवरात्री उत्सवाच्यो शुभेच्छा. आनी हे सगळें सांगता आसतना नेक्स्ट रेजीम GST 2.0 हे आयच्यान सुरवात जाता. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे हांव परत एकदा गोंयकारांच्या वतीन खूब खूब अभिनंदन करता. GST कावन्सील चेअरपर्सन आनी फायनान्स मिनिस्टर मॅडम निर्मला सीतारामन हांचेय बी गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव खूब खूब अभिनंदन करता. सगळ्या बिझनेसमॅन ट्रेडर्स इंडस्ट्रियलिस्ट शॉप ओनर्स ह्या सगळ्या जाणांक म्हाजी विनंती आसा की तांच्यांनी आयच्यान खूब मोठ्या प्रमाणात जो फायदो म्हणजे GSTचो फायदो जो आसा हो सामान्य लोकांक तेंच्यांनी पास ऑन करचो, जेणे करून आमी म्हणटा 4 स्लॅब आशिल्ले हे डिझायन 2 स्लॅब जाले 5 आनी 18. ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस आनी ईज ऑफ लिवींग ह्यो दोनूय गजाली ह्या नेक्स्ट GST रिफॉर्मान आमकां पळोवपाक मेळटा. डेफिनेटली हॅपिनेस इंडेक्स गोंयकारांचो हो वाडलेलो आमकां दिसतलो आनी ताका लागून हांव नवरात्रीचे गिफ्ट मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे समेस्त भारतवासियांक दिला. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर हांव परत तांचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी नवरात्री मोठ्या उत्साहात प्रारंभ जातल्यो त्यो सगळ्या लोकांनी एन्जॉय करच्यो.